आमी हांगा कित्याक जमला ना, मायन आतां काल आमी मशीन हाडून ते जबरदस्ती चालू करूंक सोदता. म्हणजे आमी ती काल बंद केली. बंद केल्या म्हणटकच तेंच्यांनी आमचेर आमी काय बंद म्हणजे मॅनेजराकूच सांगून बंद केली आनी तेंच्यांनी वयर बंद करता म्हणून आमचे वयल्यान क्रिमिनल कंप्लेन केली. कंप्लेन केली. आतां आमकां कितें, आमकां आतां कंपनी आमचे कडेन कोण उलोवंक येयना आनी कोणूच उलोवंक येयना. आमकां तिसरो म्हयनो आमी कंपनी प्रॉपर्टी ओनर आनी आमी उलोवंक सोदता, पूण ते आमचे कडेन कशेंच एक्टिवेट कितले फावटी तांकां फोन केल्यार फोन घेयना कोण आनी उलोवपाकूय येयना कशेंच. आतां फुडें आमकां कितें, आमकां न्याय मेळूंक आमकां कंपनीच जाय आमचे कडेन उलोवपाक. इतले रिक्वेस्ट करता की तुमी ते तुमच्या मार्फत पासून ते कंपनीक कळो न्ही की आमी उलोवंक सोदता म्हणून तेजे कडेन. ते आमकां आमी ताका 10 फावटी मॅनेजराक फोन केलो. मॅनेजर म्हणटा आपूण उलोवंक येना, आयज पावून येता फाल्यां पावून येता. हे तेंचें कशेंच सादना. आनी अग्रीमेंट आमचे कडेन 20 वर्सां केला पळय, त्या अग्रीमेंटा प्रमाणे तेंच्यांनी एकूय पॉयंट आमचो सॉल्व केल्लो ना. वर्करांक लेबरांक लेबर आहा ते लेबराकूय बंद केले, सगळेच बंद केल्ले आसा. उदकाचो प्रॉब्लम आहा तो उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व करूं ना, कितेंच करूं ना. टाकी बांदपाची आतां अग्रीमेंटाचेर ती टाकी तेंचेर कांयच कामूच करूं ना, आतां हातूनच घेवना कितें तें. आनी फेन्सिंग आहा ती फेन्सिंगूय करूं ना, सेफ्टी फेन्सिंग ती करूं ना, कितेंच करूं ना तेंच्यांनी. आतां काल आमी थंय ताका बरे भशेन थंय आडोवंक येयल्या तो आमची कंप्लेन करता आनी आतां खंयच्या कारणान ताका पुरो पुरो म्हणून सांगू असो. आमकां ही मायन चालू जाली जाय ते कित्याक लागून तर सगळे तेणी आमकां दिल्ली आहा, इस्कुलाच्या भुरग्यांक गाडी दिल्ली आहा, ते आमचे कितें कितें मागण्यो आहा ते सगळ्यो मान्य केल्ली आहा. आनी आमच्या गांवांत देवूळ बांदून दिल्लें आहा, सगळे भुरग्यां लोकांक सगळ्यांक कामाक लायिल्लें आहा, बायलांकूय काम दिल्लें आहा. आनी जी 2-3 वर्सां काम बंद आसून सुद्दां आमकां तेणी पेमेंट आतां दिल्लो आहा, तेका लागून आमकां हें काम चालू जालें जाय. 22 तारखेच्यान काम चालू जालां. आमकां हें काम चालू जाल्लेंच जाय आसलें आनी तेणी सगळे फेसिलिटी आमकां दिल्ले आसा आनी पयलींचो पेमेंट सगळो क्लियर केल्लो आसा आनी स्कूल बस बी सगळें चालू केल्लें आसा. तेन्ना आमकां हेच्या फुडें हें चालू उरोंक जाय म्हणून आमी काम चालू करपाक लायलें तेका आनी आमकां हें चालू उरोंक जाय. आमच्या गांवांत तेंच्यांनी खुबश्यो फेसिलिटी दिता सांगलेली ऑलरेडी आतां तेंच्यांनी दिल्लेले आसा. वर्कर्स आमी आतां कांय म्हटल्यार 20-25 जाण सुमार आसा. आमकां सगळो पेमेंट बिमेंट सगळो तेंच्यांनी केल्लो आसा. आनी स्कूल गाडीच्यो कितें आमचे भुरगे स्कुलाक वयताले त्रास जाताले ते आतां आमकां परत स्टार्ट केल्ले आसा. आमकां फसली सगळ्यो दिल्ली आसा आनी आमकां आनीक काम खंयच ना. आमी ह्याच कामां आसून आमकां पोट चलता आमचें. आनी इस्कोलाच्या भुरग्यांक गाडयो बिडयो सगळ्यो आमकां दिल्ली आसा. सोले हांगा चौगुले मायन हांगासर आसा की हे मायनीर आमी 25-22 जाण वर्कर आसा हांगासर. ते वर्कर तेंची फॅमिली हांगासर ह्या मायनीर आमी कामाक घेवन 25 जाणांची फॅमिली हांगा जगता की पोट भरता हांगासर. ती जर मायन बंद करून कांय फायदो ना म्हणून मायन आमी चालू करपाक फुडें सरला. आमी मायन आमकां फुडें चालू जाली जायी आनी सगळी मायन चलोवंक जायी ही हांव सांगता. डोराडो. ओके, तुमकां कॉन्ट्रॅक्ट तुमकां मेळ्ळो आसून? हय. टोटल कितले वर्कर्स आहात तुमचे कडेन हांगासर स्थानीक धरून? कितें वर्कर्स म्हटल्यार? या वर्कर अरावंड 22 आसा, प्लस लोकल 22 प्लस मज धरून अरावंड 30 वर्कर आसा. आनी होंडा मायनाक चालू करपाक पयर 22 तारखेर सगळें वेवस्थीत हें करून बाकी वर्कर जे आसले फाटीं तांकां पेमेंट दिवपाचो पेंडींग फाटले 3 वर्सां 4 वर्सां तांकां पेमेंट जो जावो ना तो आमकां काल पयर कंपनीन तांकां दिला. प्लस जिपो त्यो भुरग्यांक स्कुला व्हरताली त्योय आमी चालू आनी वेवस्थीतपणे सगळ्यो गांवचें कितें सुदारप करचें आसलें तें कंपनीन एश्युरन्स दिलां. Water supply, drinking water supply, मागीर रोड सायड क्लिनींग तें बस सगळें. हय, आनी आतां आमी मशिनरी घालून स्टार्ट केलां. आनी तो एकटो एक कोण ओपोज आहा तो तेजी तें म्हणणें आसा की तुमी इलिगली येयल्या, बट ही वचोन कोणें DMG check करपाक जाता. All legal formalities are in place. Illegalities आमी कांय करपाक शकना. आनी particularly Chowgulen company they are very much particular. ते सगळी लिगल फॉर्मेलिटीज करूनूच फुडें वयता.